गोंयकार तुमकां हॅरेसमेंट करताय. आज बार बंद करताय, आज हेकाय बंद करताय, पांच सकाळ नुस्तें बंद करताय आनी कितें धंदे करताय ते बंद करतले. म्हाका दिसता तुमी हेका तर एक वता कितें कामूय दिवपाक कायदो सरकाराक कायदो हेंय तुमी शेतकाम बंद करताय. एक इनडायरेक्टली तांकां सांगताय शेत रोवपाचें बंद करतले. आज जितली पिकावळ जातली खंय घातले लोक ही रस्त्यार निघून आपले पोट भरताय. म्हाका सुद्दां एक मुगे विनंती आहा सरकारा कडेन, हे लोकां बसून आहा थिंगा हिंगा बसून हिक न्हू तेंकां ते तुमकां हॅरस करता तेंकां एक स्ट्रक्चर रेडी कोन्नाय. सगळो लोक वेन्नेचो लोक, एकलो बायलो ना, एकलो पासून गांडी ना हिंगाचो, सगळो वेन्नेचो. आमच्या सगळे एक एकले म्हणजे आधार कार्ड दिताय. आनी सीएमान सांगलें सगळे गोंयकार आनी आपले लोकल कोण आसल्यार रावचे म्हणलें. आयज जाल्यार आमकां उलटा, आयज पुलीस येता, हायवे पेट्रोलिंग येता म्हणटा सगळो आसा घरात. हें कितें हें सापा जायना, सगळे उरपा जाय, सगळो लोक उरपा जायो. आनी आमी वेन्नेचो लोक आहा हिंगा, एकलो बायलो ना. दळ म्हणटा पुलीस येयल्या, सीएम सीएमान ऑर्डर धाडल्या बाबा तुमी हिंगा हायवे चेंगता थंय ना पुलीस. सीएमान ऑर्डर धाडल्या, ओके आमी मानून घेता, ऑर्डर धाडल्या गव्हर्मेंटान धाडल्या, अंडरस्टँड जाताय. म्हणल्यार गव्हर्मेंट हो स्कीम काडटा एग्रीकल्चरा वयल्यान, हें कर तें कर, हें हें कल्टिवेट कर तें कल्टिवेट कर म्हणून. आनी पिकोन जातकूच तुमी काडटा हायवेचेर, आमी हाडटकूच तुमी काडटा तें भायर माल लायता आनी तें हुंय घालपाचें पिक. आनी तुमी स्कीम काडून कसो फायदो? हे एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर सायडीन तुमी लोकां हेका फार्मर्सान तुमचो तुमी अशें करून सपोर्ट करताय आनी ते फार्मर्सान केतो करतकूच तुमचो तें भायर मारताय, तेका वेल्यू ना कसलो. पियाव रोयताय, चुवणी रोयताय, त्यो आमी खूंय निकतली? आमी आतां कितलीं वर्सां जालीं हिंगा इंकताय आमगे वेर्ना हायवेचेर. आनी तें इंकून आमी आमगे पोट भरताय, आमी भुरग्यांक पोसताय. आमी लोकांक देरां वचोन मागनाय, रस्त्यार बसून वता रावन आमी इंकताय, कळ्ळें? गांवां आमी शेतां पिकवता तें आमी एग्रीकल्चरान कितें सांगिल्लें, तुमी एपार शेतां शेत पाड दवरनाकाय, ती रोयाय, उपजन कराय. खूंय निकतली? आमी रस्त्यार इंकताय, वता बसोन इंकताय. पूण आमी कांय घायलो ना, हालींच सोत्री लायताय, आमी सोत्री लायताय, कळ्ळें? आमी 2 वर्सां जालीं पुलीस करून पोट भरताय, शेत कितें रोयताय आनी आमी खाताय, आमगे भुरग्यांक पोसताय. काल दरम्यान येयले पांच स जाण की तीन रावंड कितें घेवन येयले ते बंद. आनी आमकां म्हणल्यार एपार काडे, म्हळ्यार एपार काडनाय म्हळ्यार आमी आहा तेसो बसताय. आमी कांय थिंग हें बांदलो नाय, थिंग फ्लॅट बांदलो नाय, कांय केलें ना, मॅच घाताय थिंग बसताय. तुमी आमकां सांगाय म्हळ्यार तुमी आमगे एपार लायना काय आमी काडटाय, आमच्या हातीन काडटाय आनी बुत्ताय म्हणलें. मागीर हांवें तेसोच मुगे एपार दवरलो, कोण सगल्या नेरान एपार बोल्लो हांवें, थंय साक घायला दवरलो मेजाचेर. आतां आमकां थिंगा जाग्याचे आमच्या बसपाक आमकां कितें जालें, आमकां कोण बसताय आनी आमी एक दिसपाटी ग्रात करताय. हय, आनी आनी आमी बंद. हो रस्तो करीत सान ह्या रस्त्याचे आमी बसतालीं. पयलो स्टार्ट रस्तो करीत सान आमगे शेतान तूं इल्लो कितें रोयताय तें आमी घेताय, तर शेत ती आमगे आयंगण रोवपाची. हे रस्तो केला तें आमगे शेत काडलें, आमी लोकांगे शेत रोयताय आनी थिंगा आमी रान इल्लो रोयन आमी विकताय. आतां आमी रोवच्या लागले की तो वर्स जालो, रस्तो जाय सान आमी थिंगा वेपार विकताय. आमगे भुरग्यां शिकलें, आमी माय पाय शिकल ती वस्त भुरगीं शिकलें. आनी तुमी आतां देरफे ती आमकां म्हणटाय बसनाकाय, तर ह्या भुरग्यांक आमी खंय पोसपाची? आमगे ती सगळीं शेतकारां वेर्ना नागवा ही आतां कितू वर्सां जालीं, म्हाका दिसता 17-18 वर्सां जालीं थिंगा वेजिटेबल रोयताय आनी फ्रूट कितें आहा तें पियाव सांगो हे रोयताय. आनी इतलीं वर्सां ती ती विकताय आनी तांकां इतलीं वर्सां आमगे काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना कांयच प्रॉब्लेम नासलो, कोण आडाय नासलो. लास्ट टायम बीजेपी गव्हर्मेंट जालो आनी एक बीजेपी येयली तेन्ना एक पाट तांकां बंद केली. तेन्ना हांव जिल्ला आसलो, तेन्नाय आमी तांकां मातशें सपोर्ट केलो, सगळे इंजिनियरांक उलयले आनी पुलिसांक उलयले, तांकां आडकोडे आडकोडे थिंग बसपाक आमी टायम दिल्लो. काल सडनली म्हाका फोन येयलो, आमगे पेंजी मिटींग आसलेली, आमगे बार ओनर्सां लागून ताका आमी प्रेस कॉन्फरन्स केला. हांव थिंगा आसलो, म्हाका थोड्या जाणांनी फोन केलो, अशें अशें आहा, हें गेली टेबल काडलें भायर उडयलें आनी तांकां बंद करताय म्हूण. आनी हांव येता म्हळ्यार लेट जालो. मागीर आयज ती सकाळीं तेणें म्हाका फोन केला, आयज मेळों येताय म्हूण. आनी आयज सकाळीं थंय सगलो लोक 100-150 लोक आहा, तो म्हाका मेळों येयला. तांकां आतां ती इतू तेंप जालें रोयताय आनी ते वेजिटेबल म्हणल्यार कितें, आज रोयन तें 8 दीस दवरूंक जायना. आज रोयलें, आज काडलें, आज विकूंक जायें. तेणी सडनली बंद केलें म्हणटकीर आतां वेजिटेबल जालें तेणें तें कितें करपाचें? एक दीस दवरलें जाल्यार तें तेंगे पेड्यो जाता. ताका लागून तेंगे रिक्वेस्ट आहा आमकां, म्हणजे हेंकां तांकां थिंगा चान्स दिवपाक. मागीर हांव काल आमगेले पी I phone केलो, कितें जालें काय विचारपाक. पी I म्हणलो, आमकां कांय ना, आमकां मेमोरंडम कांय येयलें ना, कांयच ना, फकत हायवे इंजिनियर येयला आनी आमकां सांगो लागलो, म्हणो लागलो पुलीस दी, तें काडूंक वयताय म्हूण.